तो एसपीन जो स्टेटमेंट दिला भाई, एसपीन जो स्टेटमेंट दिलो की पॉलिटिशियन इन्वॉल्व ना म्हणून ते हितून तो तुमकां तेजेर हे ना विश्वास ना म्हणटात. जरी तर हो मास्टर माइंड जरी तर आसा जाल्यार हे पुलीसच्यांनी डायरेक्ट सांगपाची गरज आसा. पूण जरी तर तुमी म्हाका हें विचारता का कोणाचेर दुबाव आसा आनी कोण आसूंक शकता जाल्यार हांवें म्हजो व्हिडिओ काडून स्टेटमेंट सांगलेलो आसा की म्हाका खंयच्याय हितून एटॅक चालू आसा म्हणून आनी कनेक्शन टू पुलीस डिपार्टमेंट पुलीस कशें इन्वॉल्वमेंट आसा तें सांगिल्लें आसा. आनी म्हाका जो दुबाव आसा तेंची नांवांय घेतलेली आनी हांव परतूय नांवां घेता. म्हाका दुबाव जो आसा तो दुसरो आनी कोण घेयना मनान. पूण म्हाजो दुबाव जो स्ट्रेटली सांगूंक सोदता तो आमचो वेळाचेर 2 तारखेक मंजुनाथ नायक ह्या आयोग हांवें म्हजो स्टेटमेंट रेकॉर्ड करपाक दिलो. हांवें तांकां सांगलें की म्हाजो स्टेटमेंट तुमी व्हिडिओ टू रिकॉर्ड करा म्हणून आनी व्हिडिओचेर रिकॉर्ड करून तुमी म्हाका दिया म्हणून. म्हजो स्टेटमेंट व्हिडिओचेर रेकॉर्ड केल्लो आसा. म्हजो 3 वरांचो स्टेटमेंट रिकॉर्ड केल्लो आनी 3 वरांच्या स्टेटमेंटान म्हाजे 6 पेजी बरोवन घेतलेल्यो ताणें. त्या 6 पेजींनी हांवें म्हाका कोण मारपाक आयले, म्हजेर एटॅक कसो जालो, म्हाका मारतना ते कितें कितें म्हणटाले, म्हाजे पयलीं कोणा कडेन पर्सनल डिफरन्सीस बीन आसा काय म्हणून विचारलें तेन्ना तांकां हांवें क्लियरली सांगलें की म्हाजे आनी जे कोणी म्हाका मारला तांचे म्हाजे संबंद पर्सनल डिफरन्सीस कांयच ना. दुसरी गजाल तांकां हांव वळखता काय म्हणून म्हाका विचारलें. सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजें पर्सनल हांव तांकां एनिमिटीज कांयच ना. मागीर जेन्ना ह्यो 6 पेजीचो स्टेटमेंट विचारतना जे इन्सिडंट घडलो, जे म्हाका ते म्हणटाले आनी मारताले तेयी हांवें तांकां सांगलें. म्हाका एक पिंक कलरचो शर्ट घातलेल्या मनशान तेणी म्हाका घट धरलेलो आनी मुठी मारलेल्यो. तेणी आमच्या आमदाराचें नांव घाण करता आनी तेणी शेणयेचे अशे शब्द वापरलेले तेय बीन हांवें तांकां सांगलें. तो मिंगेल काळोसो भुरगो आसा तेणी पोर्टफोलिओ एस टी पोर्टफोलिओ जाय घे पोर्टफोलिओ म्हणून म्हाका मारीत रावताले आनी 2 जाण कंटिन्युअसली म्हाज्यो बऱ्यो करतालो. हांवें तांकां सांगिल्लें गावड्या तूं गोंयचो दाखणदार काय म्हणून ही शब्दां जी कानार आयकताली तेन्ना म्हाका घट धरून म्हाज्या दोळ्यार मूठ मारून म्हाका ब्लर मागीर दिसपाक लागले तेन्ना हांवें ही शब्द सांगिल्ले. हे सगळी स्टेटमेंट इवन मारतना हांव मल्लिकार्जून देवा म्हाका पाव रे, मल्लिकार्जून देवा म्हाका पाव रे म्हणून हांव बोवाळ घालतालो ताकी म्हाका देवाचें नांव घेतल्या उपरांत म्हाका सोडटलें म्हणून म्हाका दिसलें. पूण म्हाका तेंच्यांनी जितलें हांव नांव घेतलो तितलें ते म्हाका आपूण नांव घेवन खात्रेश्वर जाय आनी परत मारलें. कंटिन्युअसली मारलें. सगळें हांवें जे कितें घडलें आनी मागीर जेन्ना तांच्यांनी म्हाजी तकलेर मारलें आनी हांगासर मारलें तेन्ना हांव चक्कर येवन सारको फूल पडलो थंयसर. आनी तेन्ना म्हाका सारकें कांयच दिसना जाल्लें. म्हाज्या तोंडान येवन म्हाजें कितें तरी शेण काय हातान हितून भितर भरलें तोंडाक घालें. परत आपयना तेन्ना कोण तरी मेलो म्हणून सांगलें आनी मागीर ताज्या नंतर मागीर म्हाका सगळी तकली घुंवपाक लागली. हांवें पुलिशेक हेंय बीन सांगलें की हे जे सगळें सुरवात जी जाली ते खापरेश्वर देवस्थानाचे
आनी म्हाजो एरेस्ट जो म्हाका कोलवाळे जेलीन घातलेलो तेन्नाच्यान ती सुरवात जाली. जेन्ना खापरीशी सीएमाचे स्टेटमेंट उलयल्लो हांव आनी म्हाका जेलीन घातलेलो तेन्ना म्हाका रिपोर्टींग करपाक पणजे पुलीस स्टेशनान 5 दीस रिपोर्टिंगाक सांगिल्ले. 5 दिसाच्या रिपोर्टिंगान म्हाजेर 2 फावटी एटॅक जाल्लो. दुसरे दिसा रिपोर्टिंगाच्या तो पयलो एटॅक तातूंत मिंगेल आशिल्लो आनी 2 जाण भुरगे आशिल्ले. एकलो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करतालो आनी एकलो इन्स्टिगेट फाटल्या आंगाकडून गाडी मारून मागीर इन्स्टिगेट करतालो की म्हाका हांवें हात उखलचो म्हणून. मागीर हांवें पुलिसेक रिपोर्ट केलो फोन करून आनी ताच्या नंतर मागीर परतूय 4 दिसां नंतर परत इन्सिडंट रातचो त्याच जाग्याचेर मातसो फुडें परतूय तेच जालें. रातचो गाडी घेवन आयले, फाटल्यान मारले आनी हांवें सगळे व्हिडियो थ्रू सगळ्यांक सांगिल्लें आसा. सो ते एक सायडीन व्हिडियो रिकॉर्ड करता, एका सायडीन चाकू दाखयता आनी एका सायडीन यो म्हणून सांगता ते इन्वेस्टिगेट करताले. आनी हे सगळे हांवें आगशी पुलीस स्टेशनान सगळे सांगिल्लें आसा, कंप्लेनीनूय सांगिल्लें आसा. हे सुरवात जेन्ना हांव म्हाजें रिपोर्टींग करतालो पुलीस स्टेशनान तेन्ना म्हाका लॉयरान सांगिल्लें की तुवें कोणाचे वाटेक वचप ना कित्याक तुजी बेल हे जावंक शकता म्हणून. सो ह्या टायमाचेर हे 2 इन्स्टिगेटेड एटॅक जे आसा ते जाले आनी हांवें PIक वचून कंप्लेन केली आगशी पुलीस स्टेशनान. PI म्हाका विचारले आनी सांगपाक लागले की रामा आपल्याक दिसना तुका तो मारपाक येयल्लो, आपल्याक जाल्यार दिसता तो तुका भंय घालपाक येयल्लो. सो अशें म्हणून ते भुरग्यांक सोडले आनी ताज्या नंतर हो भुरगो जो मिंगेल म्हणटा तो त्या दिसा पयले फावटी म्हाका मिंगेल नांव म्हणून त्या भुरग्याचें कळ्ळें. आनी होच भुरगो जो आहा मिंगेल तो ह्या तिसऱ्या एटॅकान हितून मेळ्ळो. सो हांवें हे सगळो रिपोर्ट जो आहा हो पुलिसाक सगळें क्लियर कट सांगलें. म्हाका इतलेंच वायट दिसपाक लागलें की एक सायडीन मनीस जिवाक लागून लढटा आनी दुसरे सायडीन म्हाजी बायल घेवन रडटा म्हाजे कडेन सांगता की जें कितें तुवें उलयलां तें चेंज जाल्लें आसा. हांवें म्हजी बायल हांव आनी म्हाजो एडवोकेट म्हजो रिपोर्ट स्टेटमेंट घेता आसतना म्हजें मरण आशिल्लीं 3 वरां आनी त्या 3 वरांनी आमकां एकूय कॉपी दिवंक ना. आनी ती कॉपी जी आहा पळय ती मंजुनाथ नायकाक आमी एप्लिकेशन घातलें आमकां दिया म्हणून, पूण ती तेन्ना आमकां दिवंक ना. आनी आमचे कडेन व्हिडियो बीन तेंच्यांनी क्लियर करूंक ना. त्या व्हिडियोन म्हाजें सगळें इन्फॉर्मेशन आसा. पुलिसांनी तो व्हिडियो आतां वायरल केला जाल्यार खबर ना, पूण तो व्हिडियो लोकां मेरेन दाखयचे. म्हाका जाल्यार दिसता हे सगळे पुलिसांक A to Z हे खबर आसा आनी हातून सगळे प्लॅन करून हो 6 म्हयने कंटिन्युअसली प्लॅन करून म्हाजेर हो हल्लो जालो. तुमकां ती हेची कॉपी दिल्या तेणी व्हिडिओची कॉपी दिल्या पुलिशेन? आमी 3 तारखेक 4 तारखेक आमी 3 तारीख मागिल्ली. आमकां तो व्हिडिओची कॉपी दिवपाक रेडी नासलो. ती कॉपी जी स्टेटमेंट बरयला तीच स्टेटमेंट जी आहा पळय तोवूय आमकां दिवंक ना. आनी तो मागीर व्हायरल जाल्या उपरांत मागीर तो स्टेटमेंट तेणी सायन मारून तो स्टेटमेंट आमकां दिला. तो स्टेटमेंट सारको आसा म्हणजे तुमी जे हांवें जितले स्टेटमेंटान बरयला आनी तेणी जे म्हाका विचारला तेतून हांवें क्लियर कट सांगला. ताणें मंजुनाथ नायकान 3 वरां म्हाका एकदां सुद्दां तो विचारिना की तुका खंयच्याय पॉलिटिशनाचो दुबाव आसा काय म्हणून. तरी सुद्दां हांव म्हाजे
दुबाव व्यक्त थंयसर केले केन्नाच्यान सुरवात जाला म्हाजे अटॅक जावपाक आनी केन्नाच्यान म्हाजे हे बेल रिजेक्ट जावपाक प्रयत्न चालू आसा थंयसर आनी हे कनेक्शन्स जे आहा पळय हे पॉसिबल आसा ते सांगपाक हांवें सांगलें. पॉलिटिशनाचे हांवें सांगलें की म्हाजी पर्सनल एनिमिटी ह्या भुरग्यां कडेन कांयच ना. जेंकां धरला तांचे कडेन हांव केन्ना मेळोवंक नको आनी केन्नाच तेंचे कडेन हांव उलोवंक नको. सो तुमकां दिसता हेच्या फाटल्यान मास्टर मायंड आहा म्हणून? पळय मास्टर मायंड वो तुमच्या मुखार सांगपाक हांव आनी म्हाजे बायल त्या मिटिंगेक त्या प्लॅनिंगेचे मिटिंगेक मास्टर मायंडाचेर नासले. जरी तर हो मास्टर मायंड जरी तर आसा जाल्यार हें पुलीस स्टेशनी डायरेक्ट सांगपाची गरज आसा. पूण जरी तर तुमी म्हाका हें विचारता की तुका कोणाचेर दुबाव आसा आनी कोण आसूंक शकता जाल्यार हेज्याय पयलीं हांवें म्हजो व्हिडियो काडून स्टेटमेंट सांगलेलो आसा की म्हाका खंयच्या हितून एटॅक चालू आसा म्हणून आनी कनेक्शन टू पुलीस डिपार्टमेंट पुलीस कशें इनवॉल्वमेंट आसा तें सांगिल्लें आसा आनी म्हाका जो दुबाव आसा तेंची नांवांय घेतलेलीं आनी हांव परतूय नांवां घेता. म्हाका दुबाव जो आसा तो दुसरो आनी कोण येयना मनान. पूण म्हाजो दुबाव जो स्ट्रेटली सांगूंक सोदता तो आमचो होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी दुसरो म्हणटा तो मिस्टर रोहन खंवटे टुरिजम मिनिस्टर. हांव हे ओपनली परत तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. मास्टर मायंड हांव प्लॅनिंग करपाक नाजाल्यार म्हाका हाजे बद्दल कांय खबर ना. पूण म्हाका जर दुबाव विचारता जाल्यार हे जे कनेक्शन जे आसा जे म्हाका मारताले ते भुरगे आमच्या आमदाराचें नांव पिड्ड्यार करता चेडयेच्या म्हणून हे जी उतरां शब्दां उलयताले ते पिंक शर्ट कोणाचो आमदार हें काम पुलिसांचें. जे म्हाका उतरां म्हणून म्हाका पोर्टफोलियो मारताले ते विचारपाचें काम पुलिसांचें. पुलीस तेंचे एकूय आजून पर्यंत शब्द काडिना भायर. पुलीस एकूय शब्द काडिना तेंचे जे मारपाक वेपन यूज केल्ले ते तांकां आजून पर्यंत मेळूंक ना म्हणटा. तांकां जे गन आनी बाकीचे चाकू जे यूज केल्लो तेही मेळोंक ना म्हणटा. मोबायलूय मेळोंक ना म्हणटा. आनी हे सगळ्यो गोश्टी आनी फक्त म्हजो स्टेटमेंट आहा तो भायर येता. पूण तेंच्यांनी जे एटॅकर्स आसलो तेंचो स्टेटमेंट भायर आजून पर्यंत कोणाकूच सांगना. जाल्यार हे पुलिसाच्या कॉर्डिनेशनान इन कॉर्डिनेशन ही गजाल घडटा अशी दोळ्या मुखार येता. पुलीस आपले काम सारके करिना अशें दिसता. तमा तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन एक मिनिट सांगता. पुलिसांनी रायट फ्रॉम द डे ऑफ द फर्स्ट एटॅक तेन्नाच्यान जेन्ना एक रिपोर्टींग करता हांव तेन्ना म्हाजें प्रोटेक्शनूय इम्पॉर्टंट आहा. त्या टायमा वयल्यान आतां पर्यंत पुलिसांनी कॉम्प्रोमायज केल्लें आहा. पुलिसांनीच हें इन्फॉर्मेशन लीक केल्लें आसलें. पुलिसान म्हाजें इन्फॉर्मेशन म्हाका दिना आसतना दुसऱ्या मनशाक पावयलें. आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम इन दॅट. पूण ते पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट जाल्या उपरांत इन्फॉर्मेशन लीक करप आसता ते पुलिसांनी आपूण स्वता जावन प्रेस कॉन्फरन्स इन्फॉर्मेशन मिडियाक हाडूंक ना. सो पुलीस इज इन कंप्लिटली इन कॉर्डिनेशन आनी लॅब्स जाल्ले आसा. आज पर्यंत म्हाका खबर ना की तांचे कडल्यान हे जे गोश्टी हांवें सांगला ती व्हेरीफाय जाला. तांचे प्रॉप्स कलेक्शन जाल्ले आहा. ते कोण पिंक शर्ट वालो खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो नाजाल्यार तो भुरगो कित्याक लागून म्हाका ही गजाल म्हणटालो हे तेंचे कनेक्शन तेच आज पर्यंत पुलिसांनी सांगलेलें ना. आनी पुलिसांचेर म्हाका कंप्लीट विश्वास ना. आनी जेन्ना म्हाका दुबाव जेन्ना होम मिनिस्टर आनी टुरिजम मिनिस्टराचेर आसा तेन्ना तेज्या सकयल आशिल्ली डिपार्टमेंटां इन्वेस्टिगेट करूं शकना अशें म्हाका दिसता. हें इन्वेस्टिगेशन पुलिसां कडेन उरचें न्हू अशें म्हाका दिसता. तो एसपीन जो स्टेटमेंट दिला भाई एसपीन जो स्टेटमेंट दिलो की पॉलिटिशियन इनवॉल्व ना म्हणून ते हितून तो तुमकां तेजेर हें ना विश्वास ना म्हणटा तुमी? एसपीन फर्स्ट स्टेटमेंट दिलो. FIR रेजिस्टर जावन ना.
हांव हॉस्पिटलानूच पावना अशें म्हाका आयकूंक येता की ती पर्सनल एनिमिटी म्हणून. सो एस पीच्या असल्या लेवलाचेर जर तर पर्सनल एनिमिटी म्हणटा जेका म्हाका म्हाकाय मेळूंक ना, म्हज्या फॅमिलीक मेळूंक ना. मार हांवें खाल्लो, अटेम्प्ट टू मर्डर म्हाजेर जालो आनी म्हाका विचारिनासतना पर्सनल एनिमिटी म्हणून प्रोपोगंडा पुलीस डिपार्टमेंट स्वता करता. म्हणल्यार ह्या पुलीस डिपार्टमेंटाक नरेटीव जे आसा ते पॉलिटिशियन सेट करता. सो अजून रामा, तुम्ही तुम्ही- फर्म आसा की तुमच्या फाटल्यान सीएम आनी रोहन खंवटेचो हाता म्हणून तेका फाटल्यान हांव आजून क्लियर कट सांगूंक सोदतां की म्हजेर एटॅक पर्सनल लेवलाचेर म्हजे कोणा कडेनूच दुश्मनकाय ना. म्हजो फक्त क्वेश्चन हांवें परत परत जेन्ना हे जालो एटॅक आनी ते म्हाका ते पोर्टफोलियो बद्दल आमदारा बद्दल उलयतालो तेन्ना हांवें म्हाजे विचार केले फाटल्यान की हांवें जेन्ना हांव म्हाजे चार आमदार एस टीचे आसून सुद्दां आमच्या ताटांतले तूं कित्याक खाता म्हणून हांव चीफ मिनिस्टराक खूब फावटी विचारला. आमचे 4 एस टीचे आमदार आसतना तूं खातें घेवन कित्याक रावता तेंय हांवें विचारलां. सो ह्यो गजाली ज्यो आहा पळय हेज्या पयलीं पॉलिटिकल रिजर्वेशन नाजाल्यार एस टी विशयांचेर हांवें डायरेक्ट क्वेश्चन केल्ले आसा आनी ह्या क्वेश्चनाक लागून म्हाका क्लियर कट सगळे दोळ्या मुखार येता की हे पर्सनल एनिमिटीचे न्हू, दीस इज अ वेल प्लॅन्ड. आनी हो विशय जो आसा तो तांच्यांनी खंय व्हिडियोय काडला आनी व्हिडियो काडून ज्या मनशांक तांच्यांनी धाडला जाल्यार ते सुद्दां आजून पर्यंत ना. सो हितून आनी कांय क्लियरिटी हितून घुसपडपाचें कांयच ना. दीस इज व्हेरी क्लियर दॅट होम मिनिस्टर एंड द चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत एंड मिस्टर रोहन खंवटे हितून शामील आसा ह्या कनेक्शनाक अशें म्हाका दिसता. आनी आनीक कितें इन्फॉर्मेशन समज इन डिटेलींग जाय जाल्यार हांव ते मॅजिस्ट्रेटाक उलोवपाक रेडी आसा. जे इन्फॉर्मेशन म्हाजे भितर आसा न्ही ते हांव आयज मिडिया मुखार उलोवचो ना. पूण तें इन्फॉर्मेशन समज इन्वेस्टिगेशनाक लागता जाल्यार कांय गजाली हांव दिवपाक मॅजिस्ट्रेटाक नाजाल्यार कोर्ट मॉनिटरींग नाजाल्यार रिटायर्ड जज वीच डिपार्टमेंट्स आर नॉट अंडर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हें हांव दिवपाक शकता. रामा, तुम्ही स्टेटमेंटांनी पॉलिटिशियन नांवां घेतला तुम्ही दिल्ली त्यांना स्टेटमेंटा ते दुबावी 2 नांवां सांगले सीएमाचे आणि रोहन खंवटे ती तुम्ही स्टेटमेंटान सांगलेली. हांवें होम मिनिस्टर आनी पर्वरचे पॉलिटिशियन म्हणून सांगिल्लें. म्हाका तेणें मंजुनाथ नायक तो म्हाका क्वेश्चनाची विचारतालो की बाबा तुजें कितें इन्सिडंट जालो. 3 वरांच्या स्टेटमेंटान ताणें एकूयदां म्हाका खंयचो पॉलिटिशियनाचो दुबाव तुका आसा म्हणून विचारूंक ना. म्हजे कॉन्शियस सारकें धरून हांव प्रत्येक शब्दान शब्द जे तेजे कडेन सांगतालो तेजी दुसरी गजाल हांवें स्वता जावन ताका जेन्ना वाचपाक लायलें मंजुनाथ नायकाक जें स्टेटमेंट बरयल्लें त्या स्टेटमेंटार होम मिनिस्टराचें नांव वाचूंक ना तेणी. मागीर ताका हांवें परत सांगलें तें होम मिनिस्टर म्हणून बरय, हांवें आयकूंक ना. मागीर तेणी अशें वयर माग करून थंय होम मिनिस्टर म्हणून घातला. म्हणल्यार हांवें शब्द जे कितें सांगले ते सुद्दां सारके बरयनासलो मंजुनाथ नायक. सो म्हाका पुलिसांचेर म्हणल्यार मात्तूय विश्वास उरलोलो ना. सो तुमी सीबीआय इन्व्हेस्टिगेशन बी मागतले मुखार तुमकां गोवा पुलिसाचेर विश्वास ना म्हणटा तुमी. गोवा पुलिसान करपाचें कितें ना करपाचें हें तुमकां सगळ्या लोकांक खबर आसा. बट आय हॅव नो ट्रस्ट लेफ्ट इन द पुलीस इन द होम डिपार्टमेंट. एंड वेन आय एम सेयींग द कनेक्शन्स वीथ होम डिपार्टमेंट कोणा कडेन आहा आनी हे होम डिपार्टमेंट आसा तो मनीस हे इन्वेस्टिगेशन जे पर्यंत आसा ते करूंक शकना. सो म्हजो रिक्वेस्ट हंबल रिक्वेस्ट आसा की हो इन्वेस्टिगेशन जो आहा पळय तो अदर देन एनी डिपार्टमेंट अंडर दीस गव्हर्मेंट तो जावपाक सेंट्रल एजन्सीज विचेवर एजन्सी सीबीआयचोच जावचो पडलो कित्याक समज क्रायम ब्रांचाक पासून दिलो इट वील बी स्टील अंडर द कंट्रोल ऑफ द होम मिनिस्टर. एजन्सी ते म्हाजे लॉयर जो आसा पळय आय वील टेक हेल्प ऑफ माय लॉयर आनी बाकीचे टीम. माय ओन्ली रिक्वेस्ट टू यू ऑल इज हे इन्फॉर्मेशन हांवें तुमकां सगळ्यांक दिल्लें आहा, हे फॅक्ट तुमचे कडेन दिल्ले आहा. जे जे मनशांचे 2 तारखे पर्यंत आज पर्यंत पुलीस डिपार्टमेंटान एकूयदां हे 4 स्टेटमेंट जे तेंच्यांनी मारतना म्हणलेले पोर्टफोलियो रिलेटेड ना जावं गावड्या तूं राखणदार जावंक सोदता
आमच्या आमदाराचें नांव घाण करता हे एकाय हेजेर पुलीस डिपार्टमेंट भायर काडपाक रेडी ना आनी ही सगळी स्टेटमेंटां म्हाका जाल्यार दिसता की हे पॉलिटिकली कनेक्शन आहा आनी पॉलिटिकली हे सापडत म्हणून हे सगळें थारावन जाल्लें आसा. तुम्ही आता 2 मिनिस्टरांची नांवां घेतल्या न्हू, तितून तुमचे कितें एविडन्स बी आहा, कितें फोन रेकॉर्डिंग वा कितें तरी आसा तुमच्या कडेन? आज पर्यंत जो हांवें स्टेटमेंट दिला ती हांवें स्टेटमेंट तुमचे कडेन सांगप नासता, पूण जे कितें स्टेटमेंट दिला त्याक तो स्टेटमेंट ऑलरेडी पुलिसांक दिल्लो व्हायरल जाल्लो आसा आनी फुडलो स्टेटमेंट समज म्हाका दिवपाक जाय जाल्यार तो स्टेटमेंट हांव मॅजिस्ट्रेटाच्या फुडल्यान नाजाल्यार इंडिपेंडंट एजन्सीच्या फुडल्यान दवरतलो. कित्याक आयज हें जें हांवें मुखार हाडलेलें आहा म्हणून आयज आनीक घातक म्हाजेर एटॅक जावंक शकता, आनिकूय प्रोटेक्शन मेळोंक शकना अशें म्हाका विश्वास आसा की हेज्या नंतर जे फुडें कितें करपाक जाय तें म्हाका जाल्यार दिसता म्हाका ह्या सिस्टमाचेर विश्वास उरलेलो ना, म्हाका फक्त म्हाज्या गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरलो आसा. आयज जितले गोंयचे लोक गांवांनी तेंच्यांनी अवेरनेस केलें, तेंच्या मुखार आयलें, फक्त तुमचे कडेन एकूच मागणी करता हांव, म्हाका ज्या भाशेन मारला तेजो दर्द आयज रातभर ते ट्रॉमान आसता, पूण तुमचे कडेन इतलोच रिक्वेस्ट करता की ह्या बारीक जे कोण हाडला आनी डायवर्ट करूंक सोदता आनी तांकां भितर घातलेले आसा हे धरून लोकांक उगी करपाक प्रयत्न चालू आसा. ज्या पर्यंत ज्या पॉलिटिशियनांनी जे कोण इनवॉल्व आहात तांकां ज्या पर्यंत तांकां अरेस्ट करिना आनी त्याच भशेन हांकां अरेस्ट केला तशेंच तांकां अरेस्ट करना त्या पर्यंत म्हाका न्याय मेळो म्हणून अशें चिंतचो ना. मग काल एक तुका नोटीस धाडल्या की तुजो पर्सनल लॉयर काय तूं गव्हर्मेंटाचो लॉयर? ते हांव लॉयराक म्हाजे ऑलरेडी सांगितलें. तुम्ही अपेयर जातले मंडे कोर्टान? हांव ते लॉयराक सांगतलो. हांव मातशें प्लीज थँक्यू.